नमस्कार म्हज्या गोंयकार तियात्र पळयणार भावा आनी भयणीनो, हांव सायमन गोन्साल्वीस सगळ्यांक तुमकां लंडन आसलेल्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक आनीक एक पावटी हांव आमंत्रण कोत्तां पळोवंक येवंक म्हजो तियात्र जाचें नांव बँक ऑफ लव. हो बँक ऑफ लव शो जातलो फाल्यां म्हणजे 26 तारखेर फेदरस्टोन स्कॉलान साउथ हॉल. म्हज्या भाव भयणी हो म्हजो तियात्र हांवें मार्साच्या म्हयन्यांत रिलीज केलेलो. ताचे 4 शो जाल्या, 1 वेम्बली, 2 साउथ हॉल आनी उपरांत स्विंडन. म्हगाच्या भाव भयणी हांव म्हणना म्हजो तियात्र बरो म्हणून, पूण जाणी पळय म्हजो तियात्र पळयला ताणी म्हाका येवन शाबासकी दिल्या. ह्या तियात्रांत बरी कॉमेडी आसा, बरी कांतारां आसात, बरी स्टोरी आसा आनी सगळ्यांनी एक्टींग बरें केलां. आनी त्या भायर बऱ्यो सिनरी आसात, त्यो सिनरी तुमकां पळोवंक मेळटल्यो. हांवें आयफील टावर दाखयला, देखून हांव सगळ्यांक जांकां हो शो म्हजो चुकला तांकां हांव आमंत्रण कोत्तां येवंक आनी पळोवंक हो म्हजो तियात्र जाचें नांव बँक ऑफ लव. मोगाच्या भाव भयणी हो तियात्र हांवें भेटयला सेंट एन्सलम चर्च हाच्या आदाराक. तेगुजीचें थोडें काम चलता आनी हांवें फादराक सांगलें ह्या तियात्राचो जो पळय कितें फायदो येतलो तो हांव इगोजेक दितलो म्हणून. देखून सगळ्यां लागीं हांव उपकार मागता गोंयकार भाव जे लंडनाक आसात तांचे लागीं. येयात आनी पळयात म्हजो तियात्र जाचें नांव बँक ऑफ लव जो जातलो फाल्यां फेदरस्टोन स्कॉलान सुरू जावन सांजेच्या 4 वरांचेर. सगळ्यांक आनीक एक पावटी म्हजे काळजाचे कॉलेजसान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा.